सब पयर एक आप हे आसा तेंचे महिला तेणे एक आरोप केला की जी म्हजे घराची डेप्युटी कलेक्टरान ती फॉर्म आसा ती थंय ना, तुमी तुमची रेजिडेंटार दवरला, हेजेर तुमचें सांगणें कितें आसा? पळय फॉर्मां म्हजी घराची फॉर्मां हे सगळ्यांक मिक्स करपा नाका म्हाका, कित्याक आयज आमी उलोवपा येयला ते आमचे म्हणजे तरी बद्दल उलोवपाचें टॉपीक डायवर्ट करपा नाका. पूण म्हजे घराची फॉर्मां जी आसा ती सगळे कडेन अवेलेबल आसात. खंय गेल्यार सगळे कडेन गव्हर्मेंट ऑफिसांनी अवेलेबल आसा. ते खंयच बाबा सिक्रेट अशें फॉर्मां खंयच ना, सगळे कडेन अवेलेबल आसा. जे आमचे गोंयचे लोक आसात, जे सगळ्याक 7 भाशेची वेगवेगळी कॅटेगरीची फॉर्मां आसात, ती सगळे थराचे लोक ते सामावून घेतात आनी सीएमानी एक दूरदृश्टी दवरून ती स्कीम केल्ली आसा. तातूंत भितर सगळ्यांक अजूनय तुमी विचारले मुद्दम हांव सांगन दिसता, काही लोकांक अजूनय तेजें सगळें म्हत्व खबर ना. अर्द्यांक दिसता की कोमुनाची भितर घरां आसात किंवा भाटकारांचे भितर कोणाची घरां आसात तेमी फॉर्म भरप काय कितें, तशेंच न्ही. ती तेमी भरपूच, पूण तेज्या पलीकडेन जेन्ना 14च्या पयलींची घरां आसतली किंवा 72च्या पयलींची घरां आसतली, ती सगळ्यांनी ती फॉर्म भरून आयज सनद घेवंक शकता, जेणे करून मालकी हक्क ताका मेळटले. हातूंत मुद्दम पळयात, कसलेंय घर जर आमी नाही बांदपाक वयतात जाल्यार ताका TCPचे अप्रूवल घेवचे पडटात, झोन पळोवचो पडटा, सेटलमेंट झोन जाय आसता, सगळें जाय आसता. आनी तेजे उपरांत 4 फायली घालून ताका अप्रूवल घेवच्यो पडटात आनी तेजे उपरांत ते रेग्युलर घर म्हणटात. आज आमच्या गांवांनी घरां आसात, ती घरां आमची घरांनी अशें आपल्या आपल्या जाग्यांनी घर बांदलेलें आसात. थंय घर पंचायत नंबर दिता, लायट उदक आसता, प्रत्येकाक दिसता की आमची रेग्युलर घरां म्हणून. पूण कोण कंप्लेन करना म्हणून आमकां दिसता काय प्रॉब्लेम ना. पूण जर त्या घराची कंप्लेन केलो जाल्यार त्या घराची एक्शन जावंक शकता. पण हे कोणाचेरच त्रास जावचो न्ही म्हणून आमच्या सीएमानी ही स्कीम काडल्या, सुंदर स्कीम, जेणे करून प्रत्येकाक सनद मेळटले आनी फॉर्मां सुद्दां सगळे कडेन अवेलेबल आसा. तो आरोप केला तो चुकीचो आसा. फॉर्मां सगळे कडेन अवेलेबल आसता, खंय दवरपाचो प्रश्न येना न्ही. ते कितें म्हणटा, हांगा नाशिल्ले फॉर्मां ही काही सिक्रेट फॉर्म न्ही. ती फॉर्मां काय बाबा अमकीच फॉर्माक अमक्याच मनशाक अमक्याच लोकांक संपूर्ण गोंयांक जे 95% म्हणजे गोंयची प्रजा आसा ताका लागू जातली. थंय खंयची पक्षाचे म्हण न्ही, सगळे पक्षाचे. आतां तांकां कितें जाता, तांकां आरोप करून केस दिसता न्हू. ह्या काँग्रेसवाल्यांनी आरोप करता कारण हेजे आपान केलो, आपांनी आप जावं काँग्रेस जावं बाकी सगळे कित्याक हे करता न्हू, तेमी हे स्किमी विरोध केला. ओके. तेमी स्किमी विरोध केला म्हणजे त्या स्किमी भितर कितें क्वेरीज काडप किंवा आनी खंय लिडराचे सरकाराचे कितें उलोवप, पक्षाचे कितें उलोवप ते करतात. इलेक्शना लागून केलो म्हणटा तुमी? ऑफकोर्स तांकां एक म्हणल्यार ह्या स्किमीचो तेमी विरोध केल्लो आसा. ह्या लोकांक गोंयच्या जनतेन ह्या लक्षांत घेवपाक जाय. बरी स्कीम जी आसा त्या स्किमाक ह्या विरोधक जे आसात ते ओपोज करतात. आनी ह्या ओपोज करपाक काही कारण ना. काही हे फक्त भाजपाचे लोकच बेनिफीट घेतले अशें ना. हे सगळ्यांचे सगळे लोक, सगळी गोंयची जनता, सगळे तुजो आपूय आसतले, काँग्रेसचे आसतले, RG आसतले, सगळे आसतले गो, सगळे आसतले न्ही. तातूंत फक्त भाजपा खातीर स्कीम न्हती, आख्खी गोंयच्या लोकां खातीर स्कीम आहा ती. पण ताका लागून हे आरोप प्रत्यारोप पळय आसा, पर जेन्ना